नमस्कार. जय श्रीराम. आमचे मुखार आमचे बरोबर आसा संदेश भिकारो नायक. तसोच हांव सुभाष मंगलदास नायक, वाजे शिरोडा. तुमी काल पळयलां आसतलें 22 जानेवारी आमचे अयोध्येक राम जन्मभूमी थंय एक भव्य अशें मंदीर आमचे आज सनातन जे आसा ते आयज कांय उबोवन वयर सरले कडेन आसा. तेन्ना तुमी ते 22 तारखेक सगळो तुमी लायव्ह पळयला आसतलो जें कितें जालां तें. तशेंच आमचे बरोबर संदेश जो आसा तो गोंयच्यान 1992 जी कार सेवा जाल्ली अयोध्येक तितूंक तेजो एक बारीकसो वांटो म्हणटा तसो. जसो आमी रामान श्रीलंकेक वचपा खातीर जो सेतू बांदलेलो तेन्ना एक बारीकशी गिलहरी म्हणटा पळय आमी, तिजो पसून वांटो आशिल्लो त्या वाट्यार, तसो एक बारीकसो वांटो ह्या संदेशाचो आशिल्लो ते कार सेवेक. तो आयज आमचे बरोबर आसा आनी तो एक आपले जे आपणे हे नेत्रान जे पळयलेलें अयोध्येक जे 1992 जें जाल्लें तेणें अक्षरशा आपले स्वताच्या दोळ्यांनी पळयल्लें. तेजे तो कांय थोड्योश्यो गजाल्यो आमचे मुखार दवरपाक सोदता, तो सांगपाक सोदता. त्यो गजाल्यो तुमी तेजे आयकोच्यो, कारण तो आमकां सांगतालो तेन्ना अशें दिसूंक आयलें की आमच्या आंगार पसून कांटो फुल्लो. अश्यो घटना घडल्यो त्या टायमार 1992 तो आमकां सांगतलो, ते तुमी आयकोच्यो. त्या टायमार अशें कितें म्हणून जाल्लें की म्हणजे तुमी कशें त्या हितूंक RSS जावं हिंदू हितूंक कशें तुमी सक्रीय जाले? तरी सांगपाचें म्हळ्यार अशें की 1992 ह्या सालाक हांव शिरोडा हायर सेकंडरी हांगा शिकतालो, माध्यमीक हायर सेकंडरी. आनीक तितून कशें आशिल्लें की आमचे जे हेडमास्टर म्हळ्यार प्रिंसिपल आशिल्ले ते श्री सुभाष वेलिंगकर म्हूण आशिल्ले. ते एक मातशे अशे एक RSSचे मनीस आशिल्ले आनीक बरे राष्ट्र देशाचे बद्दल हिताचे चिंतपाचे. सो तेंचे आमकां एक बरो हें मेळ्ळो, सपोर्ट मेळ्ळो. आनीक तेणें आमकांच अशें हे कामा खातीर आमकां तेणें हें केलें की अशें आसा, सो थंय वचपाची तुमची इच्छा आसा जाल्यार आमकां सांगा. सो तेजे बद्दल आमकां तेणें पयलीं सांगलें, बरीच म्हायती दिली की थंय अशें चलता, सो आमकां एक थंय वचपाचें आसा आनी आमकां तरी थंय कितें तरी जावपाचें आसा, सो तुमची तयारी आसा जाल्यार सांगा. सो त्या पद्दतीन आमी आमची हें केली, तयारी केली. मागीर कशें तुमी अशें फुडाकार घेतलो? मिन्स तुमचे बरोबर हांगसर आमचे गोमंत भुंयेचे कितलेशे जाण अशे कार सेवक हांगसरल्यान तुमी अयोध्येक घेवन गेले? तशें पळोवपाक गेल्यार आमच्या हांगसरल्यान गोंयचे त्या वेळार जवळ जवळ 150-200 सुमार आशिल्ले. आनी तितून मदीं श्रीपाद भाऊ आशिल्लो, मागीर आमचे पूर्व मुख्यमंत्री पर्रीकर, मागीर सुभाष वेलिंगकर आशिल्ले, तशेंच बाकीचे खुबशे अशे नेते आशिल्ले. सो ते आमी सगळे बरोबर, तेणी सगळें कोऑर्डिनेशन तेणीच केल्लें, कशें वचपाचें तें सगळें तेणी केल्लें. पर्रीकर भाऊ आनी कोण हेणी सगळ्यांनी तें केल्लें. सो आमी तेंचे बरोबर आशिल्ले. तुमी जेन्ना गोंयच्यान गेल्ले अयोध्येक कार सेवेक तेन्ना तुमचे वांगडा शिरोडेचे कितले जाण आशिल्ले? सांगपा म्हणल्यार म्हाज्याच कुटुंबाचो एक म्हाजो भाव म्हणल्यार जाता, तेजें नांव जावन आशिल्लें देविदास नायक म्हणून, ते आशिल्ले म्हाजे बरोबर. सो आमी एकच स्टँडर्डाक शिकताले आनी एक कडेन रावता, सो आमी बरोबर गेल्ले. आतां सद्याक मदीं कितें तरी प्रॉब्लेम जालो, तेजी हेल्थ बरोबर नाशिल्ली आनीक जवळ जवळ आतां 1.5 वर्स जालें, 1.5-2 वर्सां जालीं आतां तो एक्सपायर जाल्लो आसा. सो तो एक आशिल्लो म्हाजे बरोबर. तुमी दोगांय म्हणजे आनी बाकीचे गोंयचे आशिल्ले स्टुडंट आशिल्ले आमचे कॉलेजींतले, पूण आमी शिरोडेचे तुमी दोग जाण आशिल्ले. देविदास नायक आनी तुमी. जेन्ना तुमी हांगसरल्यान गेले तेन्ना तुमचे वय कितले आशिल्ले? अशें 17-18 सुमार आशिल्ले. 17. म्हणजे तुमी इतके ल्हान वयांत अशें हांव म्हणटा की इतके ल्हान वयार तुमी एक येदी व्हडली तुमी कार सेवा अयोध्ये वचून तुमी कार सेवा दिली.
तुमकां एक ती भक्ती आशिल्ली ती रामाचे बद्दल की तुमी तें मोडून तुमी तें देवूळ बांदूंकूच जाय अशें तुमचे कितें अशे विचार बी आशिल्ले? आतां हेचे बद्दल सांगपाचें म्हळ्यार कशें आशिल्लें, तेचे पयलीं आमी जेन्ना गेले पळय कारसेवा घेवन, तेचे पयलीं एक फावटी जाल्ली कारसेवा. अशेंच तेणें एक रथयात्रा केल्ली आनी मागीर कारसेवकांक हें केल्लें वचपा खातीर. पूण त्या वेळार कितें जालें, यशस्वी जावना. ते गेले पूण थंय त्या वेळार म्हाका दिसता थंय दुसरी राजनिती हें आशिल्लें, म्हळ्यार थंय दुसरो गव्हर्मेंट आशिल्लो. आनी जेन्ना आमी गेले तेन्ना थंय BJPचें राज्य हें आशिल्लें, गव्हर्मेंट आशिल्लें. सो तेन्ना कितें जालें, ते गेले पूण तांकां तेणें एलोड करूना, तांकां भितर एंट्री दिवना थंय. सो आमच्या वेळार कितें जालें, आमी आमच्यो BJP आशिल्ल्या कारणान थंय भितर एंट्री मेळ्ळी. आनीक तेंची सगळ्यांची हें तयारी आशिल्ली, बजरंग दल आनी हें ते सगळें तेणें, आनी इवन थंयसरले जो BJP गव्हर्मेंट आशिल्लो पळय तेंचे मदीं सगळें तेंची तयारी जाल्ली की ती कशी करपा. सगळो प्लॅन तेणें तयार केल्लो थंय वचून, ते कशें केन्ना मोडपाचें बी सगळें. सो ताका लागून तें शक्य जालें. तेचे पयलीं जे गेले पळय तेन्ना तें जावना. तेन्ना ते गेले पूण तेणी प्रयत्न केलो. तेचे वयल्यान मागीर आमकांय कितें तरी कळ्ळें की कितें करपाचें, कशें वचपा जाय. सो जेन्ना तेंचो गव्हर्मेंट थंय BJPचो गव्हर्मेंट जेन्ना जालो पळय, तेन्ना जेन्ना ही आमची कारसेवा तेणें हें केली तेन्ना हें शक्य जालें. आतां इतक्या मनमोहक आनी एक आपले आभाळाक गवसणी देणारे अशें एक सुंदर अशें राम मंदीर जालां. आनी तें बांदता आसतना कशें कितें लोकांनी पळयलां, प्रत्यक्षांत दोळ्यांनी पळयलां, जें इतकी वर्सांचे 500 वर्सांचे संघर्श, कितल्योश्योच पिढी येवन गेल्यो, आमी जाल्यार ते पळोवंक नाशिल्ले. पूण आमी आयची पिढी ही प्रत्यक्षांत दोळ्यांनी तें राम मंदीर जाता तें पळयलें आनी आयज तेजें लोकार्पण जाता तें पळयलें. तुमकां कशें दिसता की हेजें श्रेय तुमी कोणाक दिवपाक सोदता? मिन्स हितून खंय तरी आपले जी सेंट्रल गव्हर्मेंट आसा ताका दिवपाक सोदता की राज्य गव्हर्मेंट आसा ताका दिवपाक सोदता, की बाकीचे आनी कितें लोकांचें सहकार्य जावं आनी कितें, कशें कितें? पळय सांगपाचें म्हाका कितें आशिल्लें, हे अयोध्या ही रामाची जन्मभुमी आनी हांगसर ह्या जाग्याचेर हे पवित्र भुमीचेर एक भव्य आनीक अशें सुंदर देवूळ जावचें हें सामकें कितल्या वर्सांचें स्वप्न आशिल्लें. आनीक तें स्वप्न साकार करपा खातीर खूब जाणांनी, कारसेवकांनी तशेंच बाकीच्याय इतर अशे राम भक्तांनी आपले प्राण अर्पण केल्ले आसा. सो हितूंक कारसेवक आसाकच, पूण त्याच बरोबर म्हाका दिसता आतां, कारण आतां ही मोडून जवळ जवळ 20 वर्सां जालीं, 20-22 वर्सां जालीं, तरी आसतना तितले नेटान काम जायनाशिल्लें. पूण म्हाका दिसता आमचे प्रायम मिनिस्टर जे नरेंद्र मोदी जे आसा तेणी हितून खूबच वेगळे पद्दतीन काम करून ते एक लोकांचें स्वप्न आशिल्लें तें साकारपाचो प्रयत्न केलो. आनी आयज ताणें तें पूर्ण करून लोकांच्या मुखार एक आयज एक भव्य आनी दिव्य अशें एक देवूळ आसा. तुमी गोंयच्यान जशे पळय 200 लोक गेले, तुमी ट्रेनीन गेले आनी ट्रेनीन प्रवास करता आसतना तुमकां अशें कितें मदीं कठिनाय बी फेस करपाक पडल्यो? आतां तशें सांगपाचें म्हळ्यार कशें आशिल्लें की डब्यांक जवळ जवळ म्हाका दिसता एक 60-70 बीन नॉर्मल हें आसता सिटींग कॅपेसिटी. सो थंय कितें जालें की सगळे देशांतल्यान आशिल्ले न्ही ते, सो ट्रेनी सामक्यो फूल भरून वयताल्यो. सो आमी जवळ जवळ एक हितूंक डबल टिबल सामके उबी रावन बी गेले आमी. खूब त्रास हें कशें पडले. पूण तितूंत एक मनाक हें आशिल्लें की कशें तरी थंय पावपाचें आनी एक हेतू आशिल्लो तो आमगेलो सादोवपाचो हें आशिल्लें. सो थंय कोणें कशें त्रास पडले ते कोणें कसलो विचार केलो ना. तुमकां वचपाक अशें कितले दीस अशें लागले? आमकां जवळ जवळ 3-4 दीस वचपाकच लागले आनी येवपाक अशें 4 दीस, म्हळ्यार 8 दीस आमचे प्रवासाकच गेले. आनीक तितूंत भितर कशें आशिल्लें, एक रामाचे देवाचे एक जयघोश चालू आशिल्लो. सो तितूंत भितर मदीं मदीं आमचें कशें आशिल्लें, बारीक बारीक मिटिंग्यो आसताल्यो. तितूंत भितर मागीर कितें आमकां कशें हें करपाचें, मागीर फुडें तें आतां कितें जावपाचें आसा, थंय कशें तुमी रावपाचें, हेजे बद्दल आमकां तें पयलींच हें करून दवरताले. अशें तुमी हांगसरल्यान गेले उपरांत थंय अयोध्येक तुमची रावपाची वेवस्था कशी कितें आनी कोणें केली आनी कशें रावताले तुमी सगळे? तशी रावपाचें म्हळ्यार कशें आशिल्लें, आमचे गोंयच्यान जवळ जवळ 200-300 आशिल्ले. त्या भायर बाकीचे राष्ट्रांतल्यान आशिल्ले, म्हणजे बाकीचे स्टेटींतल्यान आशिल्ले कारसेवक. सो तशें थंय हॉटेल अशी हॉटेलां रावपाची थंय सोय नाशिल्ली. थंय सगळ्याक अशें भायर सगळ्यांक टेंट केल्ले तेणी, ल्हान ल्हान टेंट दवरले. आनी गोंयचे हेका खातीर अशे 4 टेंट,
दुसरे खंयचे स्टेटी कितले तेंचे कितले कार्य आसा त्याचे प्रमाणे तांकां टेंट बांदलेले. म्हणजे So, जे स्टेटीचे हय, हय. इतके लोक येतात हय तितके तेजे लोकांक प्रमाणे टेंट टेंट आनी ओपन अशें Open तशें अशें. कांय ना. आनी मागीर आमकां दनपारचें जेवपा खातीर अशें भाजी पुरी अशें आसतालें. अशें खास अशें जेवण अशें ना. आनीक कोणाक जेवणाचें पडलेलें नाशिल्लें. मेन कितें आशिल्लें सगळ्यांचें तकलेक देवाचें आनी कसली प्रभू रामाचें जें कितें आमी चिंतून गेल्लें पळय तें करपाचें हें आशिल्लें. सो थंय कोणाक अशें जेवण तशें जेवण कोणाचें हें नाशिल्लें. सो फक्त कितें आशिल्लें की ते जो एक उद्देश आशिल्लो ते एक हेणें गेल्ले आमी फुडें चल्लेले तें करपाचें हें आशिल्लें. सो तशें कांय प्रॉब्लेम जावना आनीक असो. सो थंय तुमी पावले उपरांत थंय तुमकां मार्गदर्शन अशें कोणी केलें की बाबा अमके कडेन वचपाचें, अमके कडेन आमची प्रभू रामाची जन्मस्थान आसा, थंय आमी कशें कितें वावुरतले जावं कशें कितें करतले? ते गजाली खातीर आमकां तेंचे राष्ट्रीय जे आशिल्ले पळय बजरंग दलाचे आनीक विश्व हिंदू परिशदेचे ते थोडे तेंचे अशे हेंचे कॉन्टेक्ट आशिल्ले. म्हणजे पर्रीकर सर मागीर वेलिंगकर सर म्हण तेंचे ते हाय लेवलाचे दुसरे म्हणजे राष्ट्रीय हेजे लेवलाचे तेंचे कॉन्टेक्ट आशिल्ले. सो थंय तेणी मॅनेज केलें मागीर हेंकां बरोबर घेवन आनी ते लिडर अशें करून तेणी ते थंय मागीर आमकां कशें करपाचें तें तेणी मॅनेज केलें. सर तुमकां विचारूंक सोदतालो की जेन्ना तुमी कार सेवा 1992 ते देवळा कडेन तुमी तो जसो थंय बोळा जालो त्या टायमार तुमी प्रत्यक्षान तुमी थंय आशिल्ले नाशिल्लें. तेन्ना तुमी असो कितें म्हणून अनुभव घेतलो की थंय लोकांचेर कसो अत्याचार जातालो, लोकांक मारताले जावं तुमी अक्षरशा तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयला सर तो एक थोडो अनुभव आमकां सांगचो. आनी त्या टायमार अशें थंय अशें वातावरण कशें आशिल्लें तुमचें मिन्स थंय अशी कडाकडची थंडी बिंडी तशी आशिल्ली थंय त्या टायमार? हय त्या दिसांनी कशें आसता खूब कडकडीत थंडी आसता आनीक इतली थंडी की आमची गोंयांक सामकी कांयच नशी पळयत जाल्यार सामकी कडकडाची थंडी आसा थंय. आनीक अशी थंडी आसून सुद्दां आमी थंय टँकांनी रावले. जवळ जवळ आमी वचून मागीर थंय 4 दीस उरले आनी 4 दीस आमी भायर टँकां ओपन रावले आमी. आनीक जेवण बी आमकां तशें अशें फूल अशें ना. एक थोडे प्रमाणांत जेवण आमी थंय रावन त्रास काडले. मागीर कशें भाजी आनीक पुरी सकाळची भाजी किंवा बेश्टो आनी कितें पातळ आनी मागीर दनपारची पुरी पाव अशें टँकां रावन आमी टेंट्स बारीक बारीक टेंट बांदले तितून रावन आमी थंय आमचें जें कितें हें आशिल्लें उद्देश आशिल्लो तो आमी हें करपाक पळयलें. म्हाका एक सांगात जेन्ना आमचे कार सेवक जेन्ना मशिदीचेर चडले ती मोडपाक तेन्ना तुमचो अनुभव कसो कितें आशिल्लो मातसो तुमी सांगूंक शकता आमकां की कशें कितें ते गेले, कितले जाण गेले, तुमी कशें तो तयारी केली वचपाची? हेतून कशें आशिल्लें की सगळ्यांक दिसतालें जे कार गेले सगळ्यांक दिसतालें की आमी वयर चडचे म्हाजोय कितें तर थंय तुमकां हातभार लागचो. हातभार आमी गेल्लेच पूण तरी आसतना कशें आशिल्लें की इतले हजारांनी लाखांनी आशिल्ले थंय कार सेवक की ते सगळे वयर चडून ते मोडपाक शक्य नाशिल्लें. सो कशें आशिल्लें की एक जबाबदारी दिल्ली आशिल्ली. एक अमकोच हें आशिल्लें एक अशें बजरंग दल म्हण विश्व हिंदू परिशद म्हण हांकां एक जबाबदारी दिल्ली आनी तितून सुद्दां ते सिलेक्टेड तेणे मनशांक हें केल्लें की ही जबाबदारी तुमी करपाची. आनीक सगळ्यांक दिसतालें पूण सगळ्यांक तें शक्य नाशिल्लें. आमी फक्त सायडीच्यान रावन तें मागीर लागीं जाता तितलें लागीं वचून तें आमी पळोवपाक पळयताले की आपले जाता तितलो आपूण तेच्या फुड्यान पावतलो अशें आमी प्रयत्न करताले की फुड्यान वचपाचें. पूण तें आमकां एलावड करनाशिल्लें कारण कितें आशिल्लें तें वयल्यान कितें पडोंक शकतालें आनी कितें जावंक शकतालें. सो ते प्रमाणे सगळें केअर घेवन तें करचें पडटालें. मागीर अशें तुमी ते मोडटा आसतना तुमकां अशें आनी कितें अनुभव येयलो थंय? तो अनुभव म्हळ्यार खूब वायट थंय प्रसंग आमकां नदरेक येयले. मागीर तशें पळोवपाक गेल्यार कितें आशिल्लें थंय तें जें आमचें जें कितें उद्देश आशिल्लो तो जालोच. आमी सक्सेसफूल जाले थंय कार सेवक जें केलें पळय तें काम जालेंच. पूण तेजे नंतर थंय मातशें एक पॉलिटिकली हें जालें म्हणजे सेंट्रांतल्यान हें गव्हर्मेंट हें केलें लोकल गव्हर्मेंट जें आशिल्लें पळय थंय उत्तर प्रदेशाक तांकां तेणी हें केलें बरखास्त केलें. त्या टायमार सेंट्रलाक गव्हर्मेंट कोणाचें आशिल्लें? सेंट्रलाक तेन्ना दिसता काँग्रेस दिसता म्हाका. काँग्रेस. आनी युपीक कल्याण सिंग म्हणून आशिल्लो BJPचो. ओके. मागीर थंय अशें आयकून आयलें की लोकांक सामके ऑन द स्पॉट म्हणजे गुळी घालून मारताले म्हणून
तेन्ना तुमी हे अनुभवले, तुमी पळयल्ले तुमच्या दोळ्यांनी? ना तें आमच्या सामकें प्रत्यक्ष जावना, कारण कित्याक खूब लोक आशिल्ले, लाखांनी लोक आशिल्ले आनीक पयस पयस आशिल्ले. सो आमी प्रत्यक्ष हें बीन जें केलें पळय, जी ते घुमटाची मोडले ते बी पळयले आमी. पूण हें जें कितें अत्याचार जाले पळय ते रातचे जाले, रातचे वेळार दीसभर कांय जावनाशिल्लें. सो तेजे मागीर जालें तें प्रत्यक्ष आमकां अशें, आनी आमचेर तसो आमकां कशें तशें त्रास जावना. ओके. पूण अशी ही प्रत्यक्ष घटना थंय घडल्या? घडल्या. हां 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 हां. आनी मागीर तशी ही इतको घटना जावन मागीर तुमी कशे थंयच्यान भायर सरले, जावं तुमी कशें कितें हें करून थंयच्यान तुमी परत आपले गोमंतक भुमीकडे परतले? तें आमकां कशें जालें, आमकां तेणें कितें केलें, नॅशनल थंयसरले जे लिडर आशिल्ले पळय, हेजे बजरंग दल म्हूण आनी कोण ते हेंच्या संपर्कांत आशिल्ले. सो हेजो एक कोण आसा तेणी आमकां थंय गायड केलें, कारण आमकां काय कोणाक खबर ना खंय वचपाचें, कशें वचपाचें. सो तें पळोवपाक सगळे तेंच्या बजरंग दलाचे मागीर विष्णुपूरचे थोडे आमकां हें केल्ले, प्रत्येक स्टेटीक तेणें हें दिल्लें अशें. सो तेणी आमकां थंयसरल्यान मागीर कशें खंय व्हरपाचें तें तेणी मॅनेज केलें. हां हां. म्हाका सांगात, त्या टायमार खरेंच आमचे थंय कितें अवशेश तुमकां त्या टायमार दिसलेले आमच्या देवळाचे? हय, जेन्ना आमी वचून थंय 2 दीस उरले पळय तेन्ना आमी सगळे देवूळ बी भोंवले थंय. थंय खूब देवळां आसा आमचीं, ल्हान ल्हान अशीं, ल्हान बारीक अशीं. मागीर मारुतीचें बरें देवूळ आसा, मारुती गडी म्हणून. पूण कशें आशिल्लें, हांगसर ज्या जाग्यार जी घुमटां आशिल्लीं पळय तेंची, थंय सायडीच्यान एक बारीकशें देवूळ आशिल्लें आनी आमी तें पळोवन येयलें फुडें आसून. थंय वाज चालू आसताली भायर, मस्जिदीचे भायर, ते मस्जिदीचे भायर. अशेंच आनी अशें तुमकां कितें अशें कितें अनुभवलें थंय अशें? मिन्स आतां आमच्या गोंयचे भुरग्यांक, हे तरणाटे जे आसा तांकां थोड्यांक खबर ना जी कार सेवा जाल्ली, ती कार सेवा अशी कितें म्हणून जाल्ली ती थोड्या भुरग्यांक खबर ना. ती मातशी तुमी सांगूंक शकता? सांगपाचें म्हळ्यार कशें आसा आतां, कार सेवा म्हळ्यार अशी एक ती कशी की प्रत्यक्ष लोकांचो सहभाग थंय जावचो अशें तेंचें हें आशिल्लें. जे RSS, मागीर तुगेले बजरंग दल, विश्व हिंदू परिशद, हेणी कितें थारायलें, आनी तशेंच थोडे BJPचे जे मोठे लिडरांनी कितें थारायलें की आतां हें जायना न्ही, पॉलिटिकली हें जाता, प्रॉब्लेम येता, आनीक तें थंय देवूळ बांदपाची जी एक हें आशिल्ली ती जायना. सो तेणी कितें केलें की लोकांक कार सेवक म्हणून तयार केले. म्हणजे प्रत्येक लोकांक तेणें आव्हान केलें, तुमी या आनी तें आमी हें करुया म्हणून अशें. कित्याक पॉलिटिकली हितून थंय कितें जातालें, हो गव्हर्मेंट तो गव्हर्मेंट आनी पॉलिटिकल हें लागून तें जायनाशिल्लें. कशें आसा, प्रत्येकाक मताचें आसता. सो तें थंय जायनाशिल्लें, मायनॉरिटीक मातशें थंय चड हें मेळटालें. आनी सगळ्यांक खबर आशिल्लें की थंय आमची एक पयलींची पुराणां जी पयलींची खूब वर्सां पयलींचें एक मंदीर आशिल्लें रामाचें. खरी अयोध्या म्हणल्यार रामाची जन्मभुमी ती. आनी थंय एक पयलीं खरें देवूळ आशिल्लें, तें तेजो खरो प्रूफ जाल्लें आसा की थंय देवूळ आशिल्लें. पूण तर कितें जातालें, पॉलिटिकल हेका लागून आनीक बाकीचे धर्म हे अशें करून तें जायनाशिल्लें. म्हणून तें मागीर कितें केलें, हे लिडरांनी आमच्या जे हेची असली हें आशिल्ली पळय, बजरंग दल म्हण आनी हेणी फुडाकार घेवन ती कार सेवा म्हणून केली. म्हळ्यार प्रत्यक्ष लोकांक थंय हें करपाचें, एक एकोपा निर्माण करून तेंकां तो कितें आहा तो आमचो देवाचो हय हय नवो एक कितें करुया. कित्याक आमचेर इतके आतां भायरसून जे येवन लोक आमचे भारत गोंयचेर येवन आमचे हिंदू धर्माचेर अत्याचार केलो, ते आमचे अशे जाणटेल्यांनी खूब अत्याचार हो सहन केलो. तो अशें फुडें आमच्या भुरग्यांक तो सहन करचो न्हू. आनी फुडें आमची जी सनातन धर्म आसा तो बरो उभरून वयर येवचो म्हणून हे आमचे पयलुचे जाणटेल्यांनी जावं जे कार सेवकांनी जो एक पांयो जो टायमार दवरिल्लो, तो आयज खंय तरी तेजें फळ आमकां मेळ्ळें. जें आयज गगनचुंबी म्हणटात पळय आमी, तशें हें राम जन्मभुमीचेर तीर्थ क्षेत्र, हें रामाचें मंदीर आयज आमकां पळोवंक मेळटा. भव्य दिव्य अशें देवूळ तुमी काल पळयलां आसतलें. अशें सुंदरशें आनी जी रामाची मुर्ती, जो देह तेजो आसा, प्रत्यक्ष अशें दिसता की तो राम आमकां आमचेच कडेन पळयता, बालरुपी राम तो आमकांच पळयता अशें दिसता. आनी तेजें अजून बसून हांवें तर काल पळयल्लें तेजें टिवीचेर, तेन्ना तेजें तें मनमोहक रूप अजून पसून म्हाज्या दोळ्या मुखार दिसता. अशेंच हांव अशें म्हाका दिसता की आमचे सबंद गोंयभरचे जे बारकेले तरणाटे जावं जाणटे जावं आनी अशे आमचे जे कोण जाणटेले आसात, तेंच्यांनी खरोखर तें रामाचें दर्शन घेवचें.
जे हे आयुश्यांक तरी फुडलें सोड पूण आतांचे तरी आयुश्यांक ह्या भुरग्यांनी तेजें तें दर्शन घेवचें अशें म्हाका तरी दिसता. तशेंच म्हाका अशें दिसता की संदेश नायक आमचे बरोबर बसलो आनी ताणें आपले मनांतलें जें प्रत्यक्षान ताणें जें पळयल्लें तें आमकां ताणें शेअर केल्ले कडेन आसा. आमी आवर्जून ताका मुद्दम म्हटलें की अशें अशें आसा जें तुजें जें कितें आसा तें तुवें प्रत्यक्षान पळयल्लें तें तुमी सांगूंक शकतले काय कितें. तो म्हणपाक लागलो हय हांव पूर्ण सांगूंक शकता कित्याक न्हू कित्याक आपणान प्रत्यक्षान तें पळयल्ले कडेन आसा. आपल्याक सांगपाक कांयच ना कित्याक आपणानूय बी ती कार सेवा केल्ले कडेन आसा. म्हणून आमी ताका काल मेळून आमी म्हटलें की अशें अशें आसा तें तुमी सांगचें म्हणून. मागीर तो रेडी जालो आनी आयज आमी तेजी बारीकशी एक मुलाकात घेतली आनी तेजे ते एक्सपिरियन्स जो कितें आसा तो आमी तेजे कडसून आमी तुमचे मेरेन पावोवपाचो आमचो बारीकसो एक प्रयत्न आसा. तो खंय तरी जावं हितून कितें बारीक थोटें जावं कितें चुकलें बिकलें जाल्यार तें तुमी माफ करचें आमकां अशें म्हणून मागता. तशेंच जी आजची जी पिढी आसा ती पिढीक अशे खुबशे भुरगे आसा की ते वेगळेशे वळण घेवन वयतात जे आपले धर्माचे बाबतीन अभिमान हें करिनाशिल्ले ते आयज खंय तरी अशे अभिमानान ताट तिकली बिकली लावन भोंवतात की हांव सनातन धर्म आमचो धर्म. एक टायमार हें पळोवपाक मेळनाशिल्लें. हेजेर तूं कितें उलोवंक शकता की बाबा जें हें कार्य जें आयज नरेंद्र मोदी आमचो प्रायम मिनिस्टरान जें हातीन घेतले कडेन आहा तेजो एक बारीकसो बसून ताणें कितें केल्यार बसून ताका लोक फॉलो करता. म्हणजे ही एक नवी जी गजाल जे प्रत्यक्षान लोक आपले सतत कार्यांक सदांच हाडटात. ना हांव कितें म्हणटा श्रीराम प्रभू जे आशिल्ले पळय ते एक कर्तव्यवादी आशिल्ले आनीक एक कितें म्हणटा ताका बरो हेजो तो बरे विचारांचो मनीस आशिल्लो. सो हांव कितें म्हणटा की सगळ्या भुरग्यांनी तेंचे जे विचार आसा पळय हांव सगळें आव्हान करता की तेंचे विचार आमचे जाणटे जाणटे जे आसा पळय तांकां जाणटेल्यांनी भुरग्यांक शिकोवपाचे. तेंचे मुखार तेंचो तेजो मुखार ते भुरग्यांक हें करपाक जाय. आपले घरांतल्यान जे आवय बापूय आसा तेंचे संस्कार ते भुरग्यांचेर घालूंक जाय. भुरग्यांक दिवपाक जाय की श्रीराम बाबू अशें आशिल्ले तेजे अशे गुण आशिल्ले हे तांकां फुडें व्हरपाक जाय. आनी हे पयले संस्कार म्हणटा आवय बापाय जे ल्हानपणासून घालतात तेच फुडें मागीर तांचे उपयोगी पडटा. पयर एक अशी गजाल जाली हांगसर एक आमच्या गांवांत एक ल्हानशी रॅली जाली. हांव गेल्लो आनी ते रॅलीक अशें रॅली म्हळ्यार रॅली म्हणपाना तिका आमी हें म्हणूंक शकता रथयात्रा. सो रथयात्रा खूब बरी जाली आनीक हे रथयात्रेक बरेच भुरग्यांनी सहभाग दिलो आनीक हांव अशें म्हणटा की जशे भुरग्यांनी सहभाग दिलो पळय तशे तेंचे विचार सुद्दां तितूंक हे जावचे बदल जावचो विचाराचो. येयले पूण रथयात्रा केली पूण तसोच विचारूय तेंचो तशे परिवर्तन जावपाचो विचारांनी सुद्दां तशेंच. सो जेणे करून कितें जाता मनशाची फुडें बरी हें जाता प्रॉस्पेरिटी जाता. आमी बरे विचार येयले की बरे राम राज्य येयलो म्हणटा तशेंच रामाचे जे विचार आसा आचरण आसा ते आजचे भुरग्यांनी आजचे पिढीन ते आत्मसात करूंक जाय तेन्नाच खरो रामराज्य हो निर्माण जातलो. तशेंच आतां आमी आमचे जे विचार तो मांडटालो ते आमी हांगाच सोंपयतात आनी अशेंच आमी नवे नवे तुमकां अशें कितें हें जे आमच्या गोंयांत जे अशे बारीक बारीक जे कितें आसा विचार ते आमी अशें तुमचे मुखार हाडटले. आनी असो एक ल्हानसो आमचो यूट्यूब चॅनल नायक ऑफिशियल वो आमचो ल्हानसो यूट्यूब चॅनल आमी केल्ले कडेन आहा की अशे गांवांक जावं आमच्या गोंयांत भितर खंय अशे जे लिपोवन आशिल्ले जे कोणाक कांय खबर नाशिल्ले त्यो गजाली आमी त्यो तुमचे मुखार जे आमचे गोंयच्या भुरग्यां मुखार तशेंच आख्खे जगभर लोकांक तें कितें तरी कळचें अशें म्हणून आमी एक बारीकसो यूट्यूब करून आमी फुडें सरले कडेन आहा. म्हाजो भाव अवी नायक तेजो हो बारीकसो चॅनल आहा नायक ऑफिशियल. तेन्ना तुमी हो चॅनल सबस्क्रायब करचो आनी लायक करचो म्हणून तुमचे कडेन हांव आवाहन करतां. तशेंच हांव संदेश नायका कडेन म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आपले विचार हांगसर आमचे मदीं मांडले आनी हे जे तुमचे बारीकशे विचार आसा ते आमी गोंयचे सगळे जनते कडेन पावयतले. तशेंच आमचे तरणाटे जे कितें आहा ते हे थोडे विचार
आयकोन तेंच्या मनाक खंय तरी तो प्रभाव जावचो की तेंच्या मनाक बरे विचार येवचो आनी खरो राम राज्याचे ते विचार करचे आनी रामाची जी स्तुती जावं रामाचे विचार आसा ते तेंच्यांनी आत्मसात करचे म्हणून अशें हांव मागतां. आनी तुमचे कडेन तुमकां म्हणटा धन्यवाद. तुमी आमकां एक 2 मोलादीक जे शब्द दिले ताका खातीर हांव तुमचे देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. नमस्कार.